डायरिया म्हणजे कितें तें तुमकां खबरूच आसतलें, पण थोड्या लोकांक ही तोंडांतल्यान जाता. कालचें लेटस्ट उदाहरण घ्या. भगवान परशुराम हांच्या जन्मोत्सवाचो इव्हेंट वास्को जालो. हांगा एकट्या मनशाक भाशण दिवपाक तांच्यांनी आपयलो. पण ह्या मनशान जी उतरां आमच्या गोंयच्या साहेबाक म्हटली ती एकदम शॉकिंग आशिल्ली. म्हाका दिसता हो खंय तरी आमचो गोंयचो कम्युनल फॅब्रीक डिस्ट्रॉय करपाक आयिल्लो. ताका खबर ना की आमी ज्या तरेन रेस जाला इज अ व्हेरी युनीक, गोवा इज अ व्हेरी युनीक स्टेट. म्हाका याद आसा जेन्ना आमी धाकटे आशिल्ले तेन्ना स्कुलान बाकार आमकां बसयताले. बाकार त्या तीग जाण, बाक म्हणजे बेंच, बाकार तीग जाण आमी बसताले. म्हाज्या सायडीन एक कॅथलीक बसतालो आनी ताज्या सायडीन एक मुस्लीम बसतालो. इतलीं वर्सां आमी तिगूय बरोबर एका बाकार बसून रेस जाल्ले आसा आनी आमकां खबर सुद्दां ना की तो मुस्लीम, हांव हिंदू आनी तो कॅथलीक म्हणून. अशाच रितीन आमी रेस जाल्ले आसा आनी ह्या मनशाक खंय तरी हें कळपाक जाय की गोवा इज अ व्हेरी युनीक स्टेट वेन इट कम्स टू कम्युनल हार्मनी. आमी सगळे मेळून चवथ करता, क्रिसमस सेलिब्रेट करता, ईद सेलिब्रेट करता आनी हाजो प्रयत्न आमच्या मदीं फूट घालपाचो खंय तरी अयशस्वी जाला. तर म्हाका दिसता हाजेर बेगींतल्या बेगीन FIR तर जाल्लीच आसा, हाका बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट जावपाक जाय.